Hallelujah, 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 hallelujah. वर्गान जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू, आराधन जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. बाबा भयणीनो, स्वामी जेजू आमच्या जिवितांत आमचे संगत चलता. Praise the Lord. Praise the praise the Lord. Lord. Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. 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 देव मनशाक दीस एकसुरें सोडिना. आमी पळयता एक इजिप्तांत, एक इजिप्तांत इस्रायल पद्द एकसुरी आसल्या वेळार देव तांचे संगत रावता. पळया, ही मुयजे मारिपात देव तांकां सोडोवन हाडटा मात्र न्हय, त्या बसयल्ल्या गांवाच्या वाटेर जेजू जेजू तांचे देव तांचे संगी रावता, तांकां सांबाळटा, तांबडो दर्यो उतरयता आनी मान्नाचें कान तांकां खावंक दिता. भुकेल्ल्या वेळार, तानेल्ल्या वेळार देव तांकां कडपांतलें उदक दिता आनी वताच्या भराक मोडाच्या रुपार तो तांचे संगत रावता. रातच्या वेळाक उज्याच्या खांब्याच्या रुपार देव तांचे संगी चलता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मुखार आमी पळयता देव ताच्या मनशां मिसळून करता. दावीद राही, साल्मा साल्मा तशें नांवाडीक राही प्रभादी हांचे मेरेन देव तांचे संगता रावता, आपल्या पुरजे सभे रावता, आपल्या पुरजेक तो सांबाळटा. बाबा भयणीनो, आमच्या कश्टांनी आमी एकसुरे नांव, देव आमचे संगता चलता. आमी जेजू संगता चलता, जेजू आमचे संगता आसा. आमचे जिवीत ताका समर्पया. ह्या पवित्र उंड्या रुपार जेजू आज आमचे संगता आदर जाता ह्या थोड्याच घडयांनी. आनी हो जेजू आमचे संगता आमकां कश्ट जातना, आमी एकसुरे आसतना, आमी निराशेक वळख जाता आसतना, आमी दैत्यबडी जिवितांत बेजाराक गन बेजाराक वळख जाता आसतना, आमी पिडेस्त जाता आसतना, आमी आमच्या जिवितांत निराशेक संपडटना जेजू आमचे संगता आसा. ह्या सुम्याक आमचे संगता आमी भोगया. जिवंत जेजूचें आजीरपण ह्या उंड्या रुपार आमी भोगया. आमचे कश्ट ताका समर्पया, आमची पिडा आशिल्ल्या ताका समर्पया, आमचे इरादे ताका समर्पया. ह्या आराधना वेळार देवाची कृपा आमची ती दरार वळटली. म्हणजे ती तुमचे ते एक राती आमी आराधनान भाग घेतना जेजू आमचे संगता आसतलो, जेजू आमकां आपडतलो, जेजू आमकां आपल्या शक्तीन भरतलो, आमकां बरी भलायकी दितलो, मुदीक संतोश दितलो, ताच्या कृपेन आमकां भरतलो. ह्या सुम्याक आराधन करच्या दिंबेर पडया आनी सुम्याक आमी आराधन करया. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷಗೆ ನರನಾದ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷಿಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಪರಮ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ರಕ್ಷಿಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. सोम्या तुका काळजांत हांव आराधन करता. मनशा जिवितान जेजू तूं आमचे संगता रावसो देव, आमचे लागीं उलोवचो देव, आमच्या क्रिस्तां दुकानी वांटेरी जावचो देव, आमचें जिवीत सांबाळ व्हरचो देव तूं. सोम्या जेजू आमच्या जिविताचे कश्ट, दुख, खंत, बेजाराय, पिडा शिडा सोम्या जेजू आमचे भोंवतणी आसले. आमी तुजे लागीं घेवन येतना सोम्या ते सक्कड तूं हाडो करताय, आमचे कश्ट सगळे तूं पयस करताय, कित्याक जेजू आमचे कश्ट तूं वावयताय. सोम्या जेजू हर एकलो मनीस आमी तुजी भुरगीं, तुजी भक्तां सोम्या तुज्या पांय तणी येतना आमच्या काळजाचेर तूं दिश्ट घालताय, आमच्या जिविताचेर तूं दिश्ट घालताय. सोम्या आमच्या घरांत, आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत आमी दिसपट्ट्या जिवितांत कितें भोगता, कितें आमी कश्ट सोंसता, कितें पिडा शिडा सोंसता. सोम्या आमच्या मोतीचे खळवळे, मोतीची बेजाराय, काळजांतली धूप हे सगळें तुका समजता. सोम्या कित्याक आमचे संगता सरसो देव तूं जावन आसाय. सोम्या जेजू आमच्या जिवितांत केदला तुजो मोग उणो जाता. सोम्या तुजो पवित्र मोग आमचेर तूं वताय, आमकां कांयच उणें जायनातले बरी. सोम्या परतें जिवीत आमकां दिवच्या खातीर तुज्या त्या कुर्सातावन जेजू तुज्या रागात तुवें वारयलें आनी त्या पवित्र रक्तान जेजू आमचें जिवीत तुवें पवित्र केलें. तुज्या त्या मोगान आमची काळजां भरलाय, आमची मनां भरलाय, आमची कुटुंबां भरलाय. सोम्या जेजू आमकां कश्ट म्हळ्यार भोगूंक नसो, आमच्या जिवितांत आमी कोणी दुकां गळोवंक नसो, रडोवंक नसो, आमी सलवोंक नसो म्हणल्यार तुजी आशा. सोम्या कित्याक आमी तुजी मोगाची भुरगीं. पातकाच्या कोडेपणाक आमी केदींच वळख जायना म्हूण सोम्या तुजें पवित्र रक्षण आमकां दिसा दिताय. त्या देवसाराच्या सर तळण्यांत आमकां पयस दवरताय. कोटेपणाच्या मेणेपणाच्या संतीतावन जेजू तूं आमकां कितल्या आपोवपाचें रक्षण दिताय आनी सांबाळटाय. जेजू आज आमी सगळें आमचें जिवन काडून तुजे लागीं आयला जिखता. जेजू आमकां बघता तुज्या संगतपणान संतोष, आमकां बघता तुज्या संगतपणान सुटका, आमकां बघता तुज्या संगतपणान जिवीत आमच्या जेजू तुज्या आमकां बघता जेजू तुज्या संगतपणांत त्या वरत्या दैवीक जिविताचो आनंद. ह्या खातीर जेजू आमी तुका आराधन करता, आमचें जिवीत तुका समर्पिता. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, जेजू, कितें खालसान तावन जेजू आज आमी तुजे लागीं सांगूंक आयल्या हांव. सोम्या, प्रत्येक आमचे जिवीत जे कश्ट धोको भार तुजे लागीं वांटून घेतना जेजू आमची मौत हाडू जाता, आमचें काळजाचें वजन हाडू जाता, आमकां संतोश भोगता. सोम्या, ह्या जिवितांत सोम्या कितले कश्ट आमी फुड करता, कितल्या रितीच्यो ताळण्यो आमचेर येतात, कितली खंत बेजाराय आमकां दसता, कितली जिवितांत आमची परिक्षा जाता, कितले फुडें एकसरपण सो तो आमकां एकसरपणाचो आमकां दसता. सोम्या जेजू, ह्या सकट कश्टांनी जेजू आमकां फुड करूंक तुमचो तुजो आत्मो दिताय, तुजी सगळं दिताय. सोम्या, आमी सुकल्या वेळार आमकां बक्षिताय आनी तुज्या सत्यान आमकां भरताय जेजू. आज आमी बागी सोम्या, आमचे संगत तूं चलताय, आमकां नव्या सत्यान भरताय, आमचें जिवीत तूं घट करताय, कृपेन भरताय. ह्या खातीर जेजू तुका काळजान तावन आमी आराधन करता. ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ, ಶೋಧನೆಯನ್ನೆದುರಿಸಲು ದೇವರಾತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ, ಶೋಧನೆಯನ್ನೆದುರಿಸಲು ದೇವರಾತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. बसया भाव भयणीनो. जिवनपणा उपरांतलें घडीत आमी आज नियाळ करया. भाव भयणीनो, जिवन जेजूची विशेषता कितें जावन आसा म्हळ्यार जेजू जिवनपणा उपरांत आपल्या शिसां संगी आसलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजूचे शिस लिपोवन थोडे फावटी भियांत कुडांत मागण्यार आसतले, थंयसर जेजू येतलो, तांचे मदगात येवन रावतालो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजूचे शिस एक दीस मासली धरूंक गेले आनी सगळी रात तांकां मासली मेळ्ळी ना. निराशेन ते भितर त्या दीस दर्याच्या देगेर थंय आसले आनी थंयसर जेजू आयलो आनी तांचे सांगता उलयलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजूचे शिस एक दीस तांची तेणे येणे खबरो आयकलो तेणे जेजू जिवन जाला म्हणून, आनी त्या वेळार ते थंय एका कडेन जमोवन धरले. तमाशी तांचे मदगात पयले पटी नातलो, दुसरे पटी आयलो आनी त्या वेळार जेजू आयलो, तांचे मदगात रावलो आनी म्हणालो, शांती तुमकां. आनी तमासाक म्हणालो, तमासा तुजो हात हाड म्हज्या हागा पांय हाताच्या गायांनी तो घाल आनी तुजो हात घाल म्हज्या कडवळान घाल, बगर दुबाव नाका, बगर सत मान म्हणालो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, जेजू म्हज्या आनी तुमच्या सांगता आसा. हर एक दीस जिवन जेजू हर एकल्याच्या आमच्या जिवितांत आसा. हर एकल्या आमच्या जिविताच्या कश्टांनी आसा, दुखांती आसा. जर भावा भयणी आमच्या जिवितांत आमी कांय थोडी फावटी यशस्वी जाता जाल्यार, आमकां कांय इल्लें करून जाता, बऱ्या भलायकेन जीव आमी जियेता जाल्यार, खंडीत जावन जेजू आमचे सांगता आसा, तें तो सलोवन व्हरता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 केदला आमकां कांयच करूंक असाध्य म्हूण दिसता, आमचें जिवीत निर्पण म्हूण दिसता, आमकां निराशा भोगता आनी मुखार जिवंक नाका म्हणलें भोगता. त्या वेळार जर तर खंयच्याय एका मनशाच्या रुपार, गणिताच्या रुपार खंयच्याय रितीन येवन आमच्या जिविताक नवो भरोसो दिता जाल्यार, तूं मरनाका, जिये, तूं भियेनाका, मुखार वस, सलवणे म्हूण भियेनाका, धैर्य काणगे मुखार वस म्हूण जर सांगता जाल्यार जेजू आमच्या सांगता आसा. Praise the Lord. Praise the praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हें जावन आसा जिवंत जेजूचें आजेरपण आनी तेंच घडीत आमी एक घडीभर आज नियाळ करया. उबी रावया आमी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे असो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. पूण आनी तर पंत्या परार आनी त्याच दिसा तांचे मदले दोग जाण जेरुजलेमांत थावन 7 मैलां पयसुतले एम्मावसाच्या अडलेक पयन करून वताले. घडयल्ल्या सर्व संत विशयांत एकामेका उलयत ते आसले. अशें सांगता उलयत आनी चर्चा करीत वता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां जेजूची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले परी जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संती विशयांत उलोवन तर्क करीत आसात? तवर ते थंयच रावले, तांची तोंडां बावल्लीं. तवर जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजून नातले. प्रवाद्यांनी सांगिल्लें सगळें सत मानून तुमी कितले फाटीं. क्रिस्तान आपले महिमे दिकच्या आदीं हें सगळें सोंसची गरज आसली न्ही गी? उपरांत निजतान सुरू करून सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयान बरयलां तें सगळें ताणें तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेता ते वचूंक जाय ते व्हडले किंग पावले आनी जेजून आपूण फुडें वता अशें केलें. पूण तांकां ताणें ताका तांणी सांगलें, तूं आमचे सांगता राव. आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडटलो. देखून तो तांचे सांगता भितर रावंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगता जेवणार आसतना ताणें उंडो मोडलो, वर्गान दिवन तो तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली, पूण तो तांच्या दोळ्या मुकलो नपयस जालो. देवाची उतर ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भूषण भाव भयणीनो, थोडो संगती निहाळ करया आनी मागया. दोग शीस एकामेका अळणीक कोण कोण बेताले आनी जेजू तांचे संगता चलोवंक लागलो. दोग जाण शीस जेरुजलेमा तावन एम्मावस तांच्या पडलेक पाठी वताले. जेरुजलेमा तावन जिविताची तांणी एक मिसवण केल्ली. कसली मिसवण? जेजूचे शिसांक तांणी मिसवण केल्ली. आनी ह्या विसवणेन तांचो गांव तांणी सांडलो आनी त्या गांवांत ते भायर सरून शिदा जेजू फाटल्यान गेल्ले. तांकां घर नातिल्लें, जेजू सांगता तांचें जिवीत सगळें. पूण कितें जालें? हांव आनी तुमी सगळीं जाणां जेजूक जिवेशी मारलो आनी ह्या घडये शिसांक सगळें मळाबूस तांचेर कोसळून पडले बरी जालें. मुखार आमची गत कितें? मुखार आमी खंय वयचें आनी मुखार आमी कितें करचें ही सवालां तांकां दिसूंक लागलीं. आमच्या जिविताक आदार कोण? आमी जाणां एका घरांत जर थोडे फावटी गरसो खांबो म्हणलो आसचो दादलो, ह्या घरांत सगळें बळ म्हणची आवय जर तर त्या कुटुंबान देवादीन जाता, त्या कुटुंबान कितलें दूख भोगता, कितलें भंय दिसता, एक तरेची भिरांत दिसता. कित्याक म्हळ्यार आमकां मुखार कोण आदार? पळया शिसांगी हेंच भोगलें, आमकां मुखार कोण आदार? आनी त्या देखून तांणी निर्धार घेतलो आमी आनी जेरुजलेमांत फाटीं आमच्याच गांवाक या, आमचेंच जिवीत आमी जियेवया, आमचेंच कुटुंब आमकां आदार जातलें, आमचोच इल्लो जागो आसा अडल्यान तो इल्लो आदार जातलो, आमची इल्ली कांय कृशी आसा तितलें केल्यार पुरो, आमचें जिवीत तांचो चलता म्हणलें. पूण ते जाणा आशिल्ले कोणें तांकां आपयल्लें, कोणें तांकां विसरलें, तो तांचे संगता चलतालो म्हणून. एक वाटसुऱ्या रुपार जेजू ते चलोन चलोन कोणती बेजाराय उलोवनूच आसले आनी अशें उलोवन येतना सुख दूख उलोवन आसले आनी ह्या वेळार जेजू तांचे संगता मेळटा, तोय सुख दूख उलयता. पळया कितली अपुरबाय. जिविताचे कश्ट दूख ती उलोवन येतना, ते उलोवन येतना जेजू तांच्या संगता मेळटा, तांच्या संगता चलता, तांचे लागीं सुख दूख उलयता. बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी तशेंच आमी क्रिस्ता खातीर एक विसवण करता आनी ह्या विसवणेंत आमी थोडी फावटी फेल जाता, आमकां भोगता आनी आमचें मुकलें जिवीत कितें देवाचेर आमकां भावार्थ उणोवन दिता. देवाक आमकां चिंतले बरी जायना, आमच्या जिवितांत कश्ट येतात, विघ्नां अणवर येतात, सगळें दंडणटा पडटा. ह्या वेळार देव आमचे संगी आसा गी, आमी एकसर जाल्या गी, ह्या कश्टां वेळार आमचो देव खंय आसा? असलें अभद्र तिची भोगणां आमकां भोगतना आमी मागण्यान दंडळटा, देवाचेर देव भिरांतीन दंडळटा, भावार्थान दंडळटा. आमी त्या शिसां बरी फाटीं वचोन सुरू जाता आनी नाका देवाचें संगतपण नाका, मागणें हें पुरो सगळें वेस्ट. की हांव म्हजो जागो, म्हजें काम, म्हजो दिसपडतो ग्रा तेंत पुरो म्हाका, म्हजें कुटाम तेंच पुरो म्हणलें बरें आमी वता. आनी त्या वेळार आमी नेणा जेजू आमचे संगता चलता वाटसोऱ्याच्या रुपार आसले बरी. जावं पुरो आमच्या कुटुंबाच्या मनशां मारिपात, जावं पुरो कोण एका आमच्या गरजेक पळोवच्या मनशां मारिपात, कोण आमकां बुजावन दिवच्या मनशां मारिपात, जेजू आमचे संगता रावचे चलता, सुख दूख उलयता. बाबा भयणीनो, जेजू आमचे संगता प्रेम करता. आमी उडास दवरया, आमी अरूक जिविताचें मेट करतना जेजू आमचे संगता आसा, आमी एकसर येना. तूं खंयसर वच भाव भयणी, जावं पुरो तुज्या घरा वताय, पेंटेक वताय, कामाक वताय, खंय आस्पत्रेक वताय, खंय वच, तुज्या संगता उडास दवर, स्वामी तुजे संगता चलता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणी तूं हर एक पटी उडास तर तुज्या जिवितांत तूं खंय वेताय, तुज्या दिसपट्ट्या कामां सकाळी उठून संपताय, तुजें व्हेकल काण घेवन येताय, तूं हर एक तुजें मेट करतना, हर एक तुजें काम करतना जेजू तुजें संगता आसा. जावं बरें तूं अंतुलनार आसाय, पिडेंत आसाय, कश्टांत आहा, तूं जेजू तुजें संगता आसा, तुजें संगता चलता, तुजें संगता कश्ट वयता, कश्ट जाता, तुज्या पिडेन तो एक जाता, तुजें सूख दूख उलयता, हर एक तुज्या कश्टान तो वांटेले जाता. आनी असलो स्वामी हांगासर आसा. आमी ताजे सरशी या, आमी ताचे संगता चलया. तुमची जाप सोम्या आमी तुजे सरशी आयला. सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत आमी आमचे सर्व सुख आनी दुःख घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर्व पातकांचें वजें घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत आमचे ती आशिल्ल्यो सर्व अस्कतकायो घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत आमचे त्यातल्यो सर्व वायट संवयो घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत असली सर्व बेजाराय घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत सर्व रितीची निराशा आनी सलवणी घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत असली फुडाराची खंत घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत असली सर्व पिडा सुद्धा घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत आमचे रायिल्ली सर्व विघ्नां आनी वरां घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या काळजान हेराणी केल्ल्या उतरांचे आनी अपमानाचे घाय घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत असले रिणाचे भोरे घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत आमच्या वावरांतले बिजनेसांतले अपार नश्ट घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या कुटुंबांत आनी जिवितांत असले सर्व आर्थीक समस्ये घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत आमी भोगचें काळजाचें एकसूरपण घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या कुटुंबांत काजारी जिवितांत अशे सर्व समस्ये घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबाच्या संध्या आनी इश्टांक लक्षिल्यांत आमकां मेळिल्लो तिरस्कार घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत आमी बांदलेली अपुरबायती कोसळलेली स्वप्नां घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या काळजान बऱ्या जिविता विशयाच्यो सर्व आशा घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत तुका काळोख, आमच्या जिवितांत असलो काळोख आनी सर्व आमच्या काळजान तुका समर्पणाचे इरादे घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमच्या जिवितांत फकत पवित्र सभे खातीर, संवसारा खातीर आनी आमचे खातीर मागूंक असले सर्व इरादे घेवन सोम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. सोम्या ये सोम्या तुझे लागी आयल्या, ये सोम्या तुझे लागी आयल्या, ये सोम्या तुझे लागी आयल्या, ये सोम्या महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा, स्तुती तुका जावं सदा, तुझे लागी आयल्या, ये सोम्या. तुमी कांयच समजून येतले. प्रवादांनी सांगिल्लें सतमानो कितले फाटीं तुमी, तुमी कांयच समजून नातले. प्रवादांनी सांगिल्लें सतमानो कितले फाटीं तुमी. वेता वेता जेजू तांचे लागीं सांगा लागलो. जेरुजलेमांतल्यो सर्व संगती तांणी वांटून घेतल्यो आनी ते म्हणाले आमी चिंतले अशें अशें जातलें म्हणून, पूण उलटांच घडलें. आमच्या सांगता आमच्या आसरे सोडवून धरात तांणी जीव मारलो, सकट अंत जालें. आनी कितें जेजू सांगता तुमी कांयच समजून येनातले. पवित्र पुस्तकान सर्व संगती सांगून दिल्यात. कितें घडोवंक आसा प्रवाद्या मदीं पास सांगून दिलां. हर एक देवाचें योजन सगळें तें जावन आसलें ताच्या पुतान ह्या संवसारांत येवचें आनी ताच्या पुतान ह्या संवसारांत येवन कुर्सार मरचें आनी ह्या कुर्साच्या मरणा मरिपात हर एकला मनशा सोडवण जोडून दिवचें. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 पूण मनीस केन्ना आपल्या चिंतपान चिंता तेदळा मनशा समजना. जेजू शिसा लागीं म्हणा लागलो, मनशा पुतान जायते कश्ट सोंसूंक आसतले, ताका जिवशी मारतले, ताका कुर्सार मारतले आनी तिसऱ्या आसता तो जिवंत उरतलो. पेद्रू म्हणालो, सोम्या तुका हें घडचें नाका, सर तुज्या सोम्या तुका हें घडचें नाका, चल म्हज्या फाटल्यान सयतना. म्हणलें जेजून ताका, म्हज्या वाटेर तूं एक आडकळ्यो कित्याक तुज्या चिंतपान तूं चिंताय. भावा भयणी, जिवितांत कश्ट येतात, जिवितांत आमकां सगळ्यां सलवणी येता, जिवितांत आमकां सर्वां निराशा येता, जिवितांत आमकां समस्या येतात. पूण हर एकांत कितें जाता, देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता, हर एक कितें जिवितांत घडटा तें देवाच्या खुशे प्रमाणे घडटा. एका पिरगेजेंत हांव आशिल्लो आनी ह्या वेळार हांव त्या वेळार ज्युनियर आनी थंयसर एक सैरीक जाली आनी परत त्या उटावटींक काजार जायचे म्हणून तांची आशा जावन आशिल्ली. तीन चिटी जावंक आयकना, 2 15 दिसां भितर काजार जायचे म्हणून. परगांत आसलो न्हवरो आनी चली हांगाची. विगारान सांगलें तें जायना, 15 दिसांनी काजार जावंक हांव दिना, 3 चिटी जायचे, 2 चिटी तरी जायचेच आनी 15 दिसांनी हांव काजार ती चीट दिना म्हणा लागलो. कुटुंबाची सगळीं बिगडली, पाद्राबा विरोध उलयली, झगडली आनी पाद्राबा कडेन, कित्याक फादर चीट दिवंक जायना आनी बिस्पा कडेन येता म्हणा लागली. वचा म्हणा लागलो विगार, विगाराक इल्लें मस्त प्रॉब्लम केले. पूण बाबा भयणीनो, काजार जावंक दिवची दिवंक ना विगारान. पूण 15 दीस न्ही 20 दिसांनी सत कळ्ळें, हो न्हवरो युकेंत आशिल्लो, थंय काजार जाल्लें ताका आनी हांगासर आनी एक काजार जावंक भायर सरलो. जाल्लें घडीत म्हज्या दोळ्या मुखार. थंयसर एक काजार जाल्लें ताका आनी हांगासर तें दाखल जावन आशिल्लें. कोणाकी खबर मेळ्ळी आनी तांणी ह्या कुटुंबाक खबर दिली, विगाराक खबर दिली, अशें अशें आसा ताका युकेंत आनी एकलें आसा, काजार जालां ताका येदोळसो म्हणून. जर पळया, जर विगारान येस म्हणलें कितें जाता तें, विगारान चीट दिवंक नातिल्ली, तांकां दुखलें, दुखता वय, पूण दुखलें कित्या खातीर? चेडवाच्या बरेपणा खातीर. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. भावा भयणीनो, थोडे पटीन देव आमकां दुखाशें करता, थोडे पटी आमकां जिवितांत दिल्ले कश्ट येतात, थोडे पटी आमकां जिवितांत समस्या येतात, आमकां दुखता, आमकां बेजार जाता, आमकां इल्लेशें फाटीं रियाक्ट करया म्हूण बगता. पूण आमी उडास दवरीचे, कितेंगी आमकां करता जाल्यार देव आमच्या बरेपणा खातीर, आमकां पाड करूंक न्हय. देव आमचे विशयान बरें चिंता. तुमी कांयच समजून नातले. प्रवादांनी सांगलें सत मानू कितलें फाटीं तुमी देवाची मांडावळ तुमी समजनात. तुमच्या वाटेन तुमी चिंतात, तुमच्या चिंतान तुमी चिंतात, त्या देखून तुमकां देवाचें बरेपण समजना, तुमी कश्टान सांपडटात. बाबा भयणी, आमच्या जिवितांत आमी जैत पटी अशें जालां, आमी जायते पटी देवाच्यो वाटो समजनातना आमी देवाक विरसल्या. ह्या खातीर आमी भोगसाने मागया, तुमची जाप सोम्या आमकां भोगशी, सोम्या आमकां बक्षी, आमची ती आमी दाखयल्या उण्या भावार्था खातीर, सोम्या आमकां बक्षी, आमी तुजी ती दुबाव उरल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी, आमी कश्टांत आमी दंडण खातीर, सोम्या आमकां बक्षी, आमी केल्ल्या सर पातकां खातीर, सोम्या आमकां बक्षी, आमच्या वाट्यान आमी सुरल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी, आमच्या जिवितांत तुज्यो वाटो आमी समजनातल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी, जिवितांत कश्ट आयिल्ले स्विकार करूंक आमी इनकार केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी, हर एक आमी जावचे आमच्या बऱ्याक म्हूण आमी समजनातले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी, तुजें उतार वाचून त्या उतरा प्रकार चलनातले खातीर, सोम्या आमकां आमकां बक्षी. आमच्या गोरवान आनी हंकारान बरोवन आमी सोनले खातीर. सुम्या आमकां बक्षी. हेरां स्वभावार्थी आमी दंडळ आयिल्ले खातीर. सुम्या आमकां बक्षी. हेरां मारी तूं आमच्या जिवितांत येतना आमी तुका वळखनातले खातीर. सुम्या आमकां बक्षी. कश्ट येतना आमी तुका पुरपुरून दुरसरल्या खातीर. सुम्या आमकां बक्षी. म्हज्या कश्टांक हांवें हेरांक जबाबदार केल्ले खातीर. सुम्या आमकां बक्षी. हेरांकी हांवें विविध तरान कश्ट दिल्ले खातीर. सुम्या आमकां बक्षी. जिवितांत आमी काडिल्ले मेट पाटी दवरले खातीर. सुम्या आमकां बक्षी. हेरांच्या गरजांत आमी पावनासतना आमी हेरांती बरें मन दाखयनातले खातीर. सुम्या आमकां बक्षी. मागण्यांत आमी पुरासान सांबाळिनातले खातीर. सुम्या आमकां बक्षी. उंड्या रुपार आमच्या कश्टां वेळार तुका उलो मारिनातले खातीर. सुम्या आमकां बक्षी. उंड्या रुपार तुजे संगी आमचो वेळ आमी करसिनातले खातीर. सुम्या आमकां बक्षी. जावचें सगळें बऱ्याक आमच्या बऱ्याक पूण आमी समजनातल्या खातीर. सुम्या आमकां बक्षी. आमच्या पातकाची आमी बोगसाणे मेळोवन गावया आनी सोम्या कडेन आमी हर एक न्ही आमच्या पातकाची सूट. आमी पातकी सोम्या तुजी काकूत मागता. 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 आमचे संगी राव आतां काळोख जालो, आतां सांज जाली. जेजू रावलो, उडो मोडलो. आमचे संगी राव सोम्या. शिसांक जेजू लागीं उलयता उलयतना भोगलें आनी तांकां ह्या मनशान आमच्या संगता राव जाय जेजू म्हूण तांकां गुत्तून नातिल्लें. उलयता उलयतना कितेंगी ह्या मनशा थंय कितेंगी आकर्शण आसा, ह्या मनशान उलोवच्या उतरांनी जीव आसा, ह्या मनशांनी उलोवच्या हर एका उतरान कितेंगी विशेश आसा, एक दैवीक स्पर्श आसा. हो मनीस कोण गी सादो मनीस न्हय, हो कोण गी विशेश मनीस हो. आनी त्या देखून ते म्हणाले आमच्या संगता राव, वसा नाका, काळोख जालो, संदली, आमचे संगता राव. जिवितान काळोख जाता आसतना देव आमचे संगता रावंक जाय. बाबा भयणी आमी काळोख जालो म्हणटना आमकांय एक तरेचें भंय दिसता. आमच्या जिवितांत काळोख एक तर एकसूरपण, आमचें असहायपण आनी सलवणेचो वेळ. आनी ह्या वेळार आमकां जेजूची गरज भोगता. शिसांक भोगलें आमचे संगता राव. ताणें ह्या मनशान आमचे संगता राव जाय म्हूण तांकां भोगलें, आमचे संगता राव म्हणाले ते. आनी जेजू तांचे संगता रावलो, तांच्या जिविताच्या ह्या संजेच्या घडये तो रावलो. तांकां ताणें सोण घालें ना, तो शिदा घेवना. तांचें काळजांतली आशा ताणें समजली आनी तांचे संगता रावलो. भावा भयणी आमच्या जिवितांत, आमच्या सदांय जिवितांत आमकां हे आसद हे गुतार आमचे संगता राव सोम्या. बाबा भयणी क्रिस्त भोगताय, कंदिलेदारांत आसाय, निराशांत आसाय, सलवणी भोगता, पातकेच्यो ओडण्यात आहात, तुका थोडी बुटी कश्ट सोंग जायना, तुका एक सेपण भोगता, तुज्या जिवितांत निराशा भोगता, सगळ्यांनी सोंगला म्हूण भोगता, मुखार वचूंक धीर ना म्हूण भोगता, जिवितांत काळोख जाला म्हूण भोगता, असायपण तुका भोगता. निराश जायनाका, निराश जायनाका. जेजू कडेन सांग आमचे संगता राव जेजू, म्हजे संगता राव जेजू. जेजूचें संगातपण आमकां जीव दिता, जेजूचें संगातपण आमकां धीर दिता, जेजूचें संगातपण आमकां बळ दिता. आमचे संगता राव सोम्या. आमी जेजूक आमचें जिवीत भेटोवया, जेजू कडेन आमी सांगया सोम्या आमचे संगता राव. सोम्या आमी एकसुर जातना आमचे संगता राव. आमच्या कुटुंबान जेजू मोग उणो जातना आमचे संगता राव. आमच्या कुटुंबान एकामेका लढाई झगड्यान जातना आमचे संगता राव. आमच्या कुटुंबाचें आमकां सोडून घालतना जेजू आमचे संगता राव. आमच्या अस्कतांचेर आमकां नियंत्रण करूंक जायनातल्या वेळार जेजू आमचे संगता राव. म्हाका पिडाक सोसूंक तांकनातल्या वेळार जेजू आमचे संगता राव. म्हज्या जिवितांत प्रभाव निर्धार घेवंक जायनातल्या वेळार जेजू म्हज्या संगता राव. म्हज्या मोती खडो गयल्या वेळार जेजू म्हज्या संगता राव. म्हज्या घरान खडो पडल्या वेळार जेजू म्हज्या संगता राव. वायट आनी खोटेपण म्हजे भोंवतणी जेजू येताना म्हज्या संगता राव. म्हाका सण घाले नाका आमच्या संगता राव जेजू. आनी जेजू रावलो आनी जेजू उंडो मोडलो आनी उंडो मोडटना तांणी ताका वळखून घेतलें. जेजू म्हूण तांकां कळ्ळें. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, आज आमकां हें आसा, उंडो मोडटना जेजूची ताणें वळख धरली. उंड्या रुपार जेजू म्हजे संगता आनी तुजे संगत आसा. हो जेजू उंडो मोडटना अरे एका मिसाच्या बलिदाना वेळार म्हज्या आनी तुजे संगता जिवंत आदार आसा. लिव्हींग जीजस, जिवंत जेजू. हर एक कोटी ह्या अल्तारीचेर ह्या जकान उंडो मोडटना जेजू हांगासर जिवंत आदार आसा. हर एक कोटी ह्या सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार जेजू तुज्या आनी म्हज्या मुखार जिवंत आदार आसा. हर एक कोटी हांव ताका आराधन करतना, हर एक कोटी ताचे मुखार हांव सरपडटना, ताका हांव सत मानतना जेजू म्हजे संगता जिवंत हाजर आसा. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आनी ह्या जेजूक आमी सत मानूंक जाय आनी संग्यान जेजू कडेन आमचे संगी राव सम्या. आमचे संगी राव सोम्या. आमच्या जिवितांत आमी कश्टांक वळख जातना, आमचे संगी राव सोम्या. पिडा शिडा जिवितांत येताना, आमचे संगी राव सोम्या. विघ्नां अनवरां आमचेर येताना, आमचे संगी राव सोम्या. तळणेक आमी सांपडटना, आमचे संगी राव सोम्या. वायट ओडण्यो आमकां दसतना, आमचे संगी राव सोम्या. पातकाचो काळोख आमचे भोंवतणी येताना, आमचे संगी राव सोम्या. कोण बाजाराय आमकां दसतना, आमचे संगी राव सोम्या. एकसुरपण आमकां भोगतना, आमचे संगी राव सोम्या. कधी निराशेक वळख जातना, आमचे संगी राव सोम्या. सगळ्यांनी आमकां सोण घालतना, आमचे संगी राव सोम्या. आशिल्ल्या मोगातान वंचीत जातना, आमचे संगी राव सोम्या. जिवितांत वारें वदाळ येतना, आमचे संगी राव सोम्या. हेरांनी आमकां दुर्सतना, आमचे संगी राव सोम्या. मोस आनी घाताक आमी वळख जातना, आमचे संगी राव सोम्या. आर्थीक संकश्टांक आमी वळख जातना, आमचे संगी राव सोम्या. वेवसाराच्या कुतंत्रांक आमी बली जातना, आमचे संगी राव सोम्या. हेरांच्या वायट प्रभावांक आमी वळख जातना, आमचे संगी राव सोम्या. मोगांत मागण्यांत आनी आत्मीक जिवितांत आमी सुखीदाड भोगतना, आमचे संगी राव सोम्या. संवसारी जिविताच्या आशेक बली जातना, आमचे संगी राव सोम्या. घरांत अपमानाक वळख जातना, आमचे संगी राव सोम्या. तुज्या कुशेक विरोध वशिया म्हूण भोगतना, आमचे संगी राव सोम्या. देव भिरांत उणी जातना, आमचे संगी राव सोम्या. मिसाच्या बलिदाना आसक्त उणी जातना, आमचे संगी राव सोम्या. येवकरी स्थान तुज्या हाजीरपणांत आमी दुबावतना, आमचे संगी राव सोम्या. गावया आमी सगळें गीत आमचे संगी राव जेजू. आमचे संगी तूं आसाय जेजू, तूं आसाय जेजू, तूं आसाय जेजू. आमचे संगी तूं आसाय, सुखा दुःखांत संगी आसाय. आमचे संगी तूं आसाय, सुखा दुःखांत तूं संगी आसाय. जेजू तूं तुजी सोसाय, आमकां तूं तुजी सोसाय. जेजू समजून दिता जेजू आमचे संगी तूं आसाय सुखा दुखान तूं संगी आसाय जेजू पूण तुजी ससाय आमकां तूं तुजी ससाय एकसुरपणांत आमी आसतना मोगा सांगात दिता जेजू खंत बेजार आमकां बसतना संतोष काळजान तूं भरता जेजू संतोष काळजान तूं भरता जेजू आमचे संगी तूं आसाय सुखा दुखान तूं संगी आसाय जेजू तूं तुजी ससाय आमकां तूं तुजी ससाय आमचे संगी तूं आसाय दुखान तूं संगी आसाय जेजू तुजी ससाय. भाव भयणीनो एकडी भर आमी मागया प्रत्येक तरान सगळ्या पवित्र सभे खातीर क्रिस्तांव ज्ञान वरामध्ये सगळी पवित्र सभा चलता. आमी सकर्तन वांटो जावन आसा सर्व वाऱ्या बदला सपडला पवित्र सभेंतल्या धार्मीक मुखेल्यां खातीर पाप दिसा धार्मिकां तांचे बसत मिशनरी बसत मागया. वाऱ्या वदळा मदीं जेजू तांचे संगता आसा म्हणलें तांकां भोगून दी. तांच्या मिसां कामान जेजू तांचे संगता आसा म्हणलें धैर्य तांकां भोगून दी. तांच्या मिसावान तांकां धैर्यान जेजांक सम्या खातीर वावरूंक ती दैवीक सगत मेळोवन दी म्हूण मागया. हर एकला आमच्या भाव भयणी पसत मागया. प्रत्येक तरान संवसाराचेर वारें वदाळ आयला नास्तीकपणाचें देव असो ना म्हणल्यार रितीन आज लोक चलता देवाक इनकार करता देवाक विरोध वता. ह्या वरवीं मनीस कश्टांक सांपडटा. कितले जण तांच्या जिवितांत देवाच्या कुशीक विरोध वतात आनी कश्टांक सांपडटात. असल्या खातीर मागया तांणी देवा थंय फाटीं येवच्या खातीर मागया. आमी ह्या पवित्र सभेंत कितल्याशा अनेक आमच्या भावा भयणी कश्टांत बाबार्थान दंडल्यान कितल्याशा घरांनी मागणें ना कितल्याशा घरांनी तांकां देवस्पण ना. कितले जण मिसाक येनात कितले जण देवाक सत माननात पवित्र पुस्तक वाचिनात देवाचें संगतपण तांणी इनकार केला. तांचे थंय परिवर्तना बसत मागया. मागया भावा भयणीनो कश्टांत आशिल्ल्या भावा भयणी पसत कितलीं जाणां आमची भाव भयणी प्रत्येक तरान पिडेस्तेंत आसात. कितलींशीं जाणां रिणाच्या बऱ्यांत अडसतात. कितलींशीं जाणां आर्थीक संकश्टांक सांपडल्यात. कितल्याशा जाणांक तांच्या कुटुंबा जिवितांत समाधान ना. कितल्याशा जाणांक एक बरें काम ना. कितल्याशा जाणांक घरांत मस्त प्रॉपर समस्या आसात. कितल्याशा जाणांक गुण करीन जायनातल्यो पिडा आसात. कितल्याशा जाणांक भुरग्यांच्या शिकपा विशीं टेन्शन आसा. कितल्याशा जाणांक ताच्या जाग्याचें टेन्शन आसा. वस्तू रितीनी हर एक समस्यांतले सगळे जेजू मुखार होमया सोम्या राव आमचे संगता. आमच्या पवित्र सभेंत राव जेजू आमचे संगता. आमच्या पवित्र सभेक सांबाळ आनी राख तांच्या कश्टांत आमकां फाव म्हणून जेजू कडेन आमी मागया आनी विनंती करया. जेजूच्या नांवान बाबा ही मागणी करता तुका जेजूच्या नांवान बाबा ही मागणी करता. सुम्याच्या दातडकेर एलिसांव दमचें आसा. ह्या इलेक्शनांत बरे प्रतिनिधी विसोवच्या खातीर विशेश रितीन आमी मागचे. मनीस खेळटात, पयशाचो प्रभाव खेळटा, अधिकारा खातीर कुतांत्रां चलतात. खंयच्या नमुन्यांनी मनीस वायट चिंतांनी भरून केवळ संवसाराच्या अधिकारा खातीर पास म्हणटे तसात लोकांक बनायतात, फोट मारतात, फोट आश्वासनां दितात आनी पयशांचो प्रभाव चलता. विशय रितीन तांची पार्टी हर एकले तांचे स्वार्थी आदाया खातीर झुजतात. आनी हे सगळें इलेक्शन आमी देवाच्या कृपेन भरलें जावं दी म्हूण मागया. बरे अभ्यर्थी सता खातीर वावुरचे, सर्वांच्या बरेपणा खातीर वावुरचे, लोकांच्या बरेपणा खातीर वावुरचे, न्याय नितीन चलचे तसले खंयच्याय रितीन पास मांडिनातले, पयशांच्या प्रभावाक वळख जायना तसले बरे प्रतिनिधी विसवणी दी, बरो सरकार आमकां येवन दी. ह्या चुनावणेंत वायट संती पयस सरोन दित, करप्शन भ्रश्टाचार तो पयस सरोन दी. ईव्हीएम हर एकान ती बऱ्या तरान सात्वीक रितीन चलोवन दित, प्रामाणीक तरान वोट घालची वेवस्था जावन दित. हे इलेक्शन चलोवन व्हरचे अधिकारी प्रामाणीक जावन दित. सतान आनी नितीन हे इलेक्शन चलोवन व्हरूंक देव तांकां कृपा आनी सपत दिवं दी म्हणून आमी सगळे मागया. आनी सगळे इलेक्शन आनी आमचे कर्नाटका आमी सुम्याक भेटून दिवया. जेजूच्या नावान बापा, ही मागणी करता तुका. जेजूच्या नावान बापा, ही मागणी करता तुका. मागीर आमी आमच्या गरजां खातीर. भाव भयणीनो, जेजू आमचे संगता आसा. हांगासर उंड्या रुपार मात्र न्ही, तूं घरा वतना आज जेजू तुज्या संगता येतलो, तुज्या कुटुंबान जीव येतलो. माग तेजे कडेन, तुज्या गरजां पसत माग. सक्कड ह्या आराधनान बाकी आज हांगासर आनी सक्कड युट्यूब आनी दिवान टिवींत बाकी सगळीं तुमच्यो गरजो जेजू मुखार दवरा. जेजू तुमचे कश्ट पळयता. तुमी कांयच समजून नातिल्लें म्हणलें जेजून, जे हांव तुमच्या संगत आसतना कित्याक तुमी भियेतात? म्हाका सर तुमी कळटा, म्हाका सर तुमी समजतात. तुज्या कुटुंबान कितें घडता, तुजी कितें तुज्या जिवितांत कितें घडता, तुजे कश्ट म्हाका समजतात. जेजू म्हणटा, कांयच समजून नासलें कित्याक दुबावता तुमी? हांव आसा तुमचे संगता. त्या सुम्या कडेन आमी मागया. एका भयणीची भलायकी नुस्तें बरी ना, तबल तबल पिड्यान पडून कश्ट येता. ह्या भयणी पासत आमी बेगीन बरी जावचे पासत मागया. एका भयणीची तकली दोग, गोमटी दोग, नुस्तें विशयत रितीन तिका कश्ट दिता, ती बरी जावचे पासत मागया. मत सरेश आनी जास्मीन आपल्या भुरग्याचें देणें फावो कर म्हूण काळजान तावन मागतात. सुन्या तांकां आपड जेजू आनी तांकां हे भुरग्याचें देणें तूं दी. रेसान म्हणल्यार भावाची विजा बऱ्या तरान जावचे पासत तो मागता. 200 सक्कड ती बऱ्या तरान सल्ल्यात, अशेंच विजा बऱ्या तरान बेगीन मेळोवन दी म्हूण मागता. सोम्या ताका विजा मेळशें कर. सुरत कालतान एक भयण आपल्या कुटुंबांत आपल्या भावा मेडिकल टेस्ट पास जालो अर्गां दिता आनी अखेरेक ताणें बऱ्या तरान पावच्या पासत मागता. सोम्या तांकां थंय आशिर्वाद घाल. एक प्रायवंत बाबाक ताजें ताळ्याचें कॅन्सर, नुस्तें ताजे चड कश्ट जाता आनी हाका ट्रिटमेंटाची बरी वेवस्था जावंक आनी ह्या कुटुंबांत ह्या कॅन्सर पिडेतांक सुटका मेळोवंक मागता, कुटुंबाची मागता. सोम्या ताजेर आशिर्वाद घाल. बेंदूर तावन एक भाव आपल्या पुताक बेलागांव पसून बरें काम जमचें पसत सगळें तेजे फॉर्मेलिटी जावन आयल्यो, पूण एक दिसान बऱ्या तरान मेळोवंक तो मागता. सुम्या तेजेर आशिर्वाद घाल. एका भावाच्या ट्रॅवल एजन्सीचे बिजनेस बऱ्या तरान पिकअप जावंक आनी तेजी केस आसली बऱ्या तरान परिहार जावंक मागता. सुम्या तेजेर आशिर्वाद घाल. एका भयणीक युके वचोंक गरज आसली, एक अशी एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट मेळोवंक इल्ले मस्त कश्ट जाल्यात, ती एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट बेगीन मेळना कर मागता. सोम्या तिका तूं फावो कर. मंगळूरच्या कुटुंबान भायर दिल्ले पयशे तांच्या बऱ्या फाटी मेळोवंक आनी तांकां बरी बरी भलायकी मेळोवंक तुज्या भुरग्याच्या मती उजवाड दिवन मागता. सुम्या तांचेर आशिर्वाद घाल. कुंदापूर एका भुरग्याक एका भुरग्याक काम मेळोवंक आनी आनी एका भुरग्याक CA exam pass जावंक कुटुंबाची आवय मागता. सोम्या आशिर्वाद घालता दोगांय भुरग्यांक बरो फुडार तूं लाभय जेजू. एका कुटुंबान तांचो पूत विनोद तांचे समज ताचे समज आर्थीक समज परिहार जावं हे बरें काम ताका मेळोवंक आनी सिगरेट एडिक्ट जाल्लो तांतलो तो बायल मागता. सोम्या तुजेर आशिर्वाद घाल. रेशल फर्नांडीस एकली भयण सोम्या आपणे बरी जाल्ल्या खातीर ती अर्गां दिता. अर्गां आनी उगडाप तुका सोम्या जेजू तिका बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर. एक भावाची रक्तांत आसली पिडा आनी सोम्या जेजू आनी की डायग्नोज हांव आयकना ह्या पिड्या पडून तो मस्त कश्ट आसा आनी वखद इतले बरी बघता त्या पिड्याक असल्या पिड्याक तावन ताका निवार एक डायग्नोज जावन ताचें ट्रिटमेंट यशस्वी जावन जेजू त्या भावाचेर आशिर्वाद घालून ताका बरो कर सोम्या तुज्या पवित्र हातांनी ताका आपड. एका भावाचो एक जागो एडवांस दिला आनी ताजेर राखोट आनी की प्रॉब्लम येवंच आसा हे बऱ्या तरान जावन तो बिकोवन वचोन तो मागता. सोम्या त्या जागेचेर आशिर्वाद घाल. हेनबाक म्हळ्यार भावाचे कॅन्सर पिडा गुण दोनचे पसो जेजू ताका आपड आनी गुण कर. दोन एका भयणीच्या पांयाच्या बोटाचो गाय आनी की संपूर्ण गुण जावंक ना. सोम्या तूं आपड आनी सगळो गाय गुण कर जेजू तिका बरें कर. रफार म्हळ्यार बाबा सुजागो सोम्या बरें आतां प्लॉटींग जावन एक बरें आम्हाला विकोवन सांगतो मागता. ह्या जागेर आशिर्वाद घालून तो बरें आम्हाला विकोवन वचचें कर. प्रेसिला म्हळी भयण तिच्या उडासाची सकत ब्रदर डायमेन्शिया पिड्यान कश्ट जाता. सोम्या उडासाची सकत तिका फाटी दी आनी तिका बरी कर सोम्या. रेशमा भयणीचें कॅन्सर गुण जावंक सोम्या तिका सोसूंक बोल आनी कॅन्सर पिडेता तिका सुटका दी. दैत्य सुमार 3-4 वर्सां आनी पिड्यान कश्ट जाता जेजू तिका बरें कर जेजू आशिर्वाद घाल. ह्यो सर गरजो आमी तुजे मुखार दवरता जेजू. आमच्यो एकल्याच्यो गरजो बाटल्या आराधनांनी सोम्या जेजू कोणाच्यो गरजो आमी तुज्यो सगळ्यो आमी परत तुज्या पांय तळी समर्पिता. ह्या आराधनेच्या दानीचेर आशिर्वाद कर जेजू. ह्या आराधनांत गुमो करता तांचेर ते 100 वांटे तांकां बेसाव आनी बरो आनी तांच्या बरोपणाक प्रत्येक तरांनी आराधना सगळ्या मेळटा म्हणल्यार तांच्या सॅक्रिफिसा खातीर बेसांव घाल. ह्या आराधना कुमो करतल्या प्रत्येक तरांनी प्रसार करतले दिवान टिवीच्या मालकाचेर ताच्या कुटुंबाचेर ताचे संबंदीचेर आशिर्वाद घाल जेजू. तांकां बेसांव आनी तूं बरो. ह्या पवित्र आराधनाक हांगासर ही आल्तार सभेल्या दोन भयणीचेर व्हिडियोग्राफी करतल्या भावाचेर संगीत करतल्या भाव भयणीचेर आनी सगळ्यांक आराधन कुमो करता सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल. हांगासर तुजे मुखार हजारो संतांचे इरादे तुजे मुखार दवरला जेजू. एकल्याचेर आशिर्वाद घाल जेजू. ह्या कडेन तुका आमी समर्पिता. दिंबेर आमी पडया सोम्याक आमी ते समर्प्या मागया जेजू कडेन बळताल मागया. सोमी आमकां ह्या कडेन आशिर्वादांनी भरतलो. एक आमी देवाची स्तुती करतना पवित्र कृपा देवाक घेतली. सोमी आमच्या सांगता आसा ताज्या आजीरपणी मावसाच्या वाटेर ताजी शिसां ताणें कशें नवें जिवन करलें आमकांय तो नवें जिवन करतलो. जिवंत सोमी आमचें सांगता. Hallelujah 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 hallelujah. तुम्ही आमचे आशीर्वाद घाल जेजू. आमचे बेसांव घाल जेजू. हात आमची पुजा आशीर्वाद संगीत करपाक आमचे तुम्ही आमचे तुजी कृपा तुझ्या पिडा Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. आशीर्वाद घेऊया. देवाच्या कृपेन आमी बरया. जेजू आमच्या संगता आसा, आमच्या संगता चलता, आमकां उडो मोडून जेजू आमकां संगत दिता. ह्या सुम्याचो आशिर्वाद घेवया. हे देवा, आमीची सक्रमेंत काळ तुज्या कृष्णाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणी सफळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सरको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिश्रणाक आमी मान करूंक आमकां दयान फावो कर. जो जे अंदाज करताय ससनाच्या ससना. सुम्याच्या त्या मेटांनी सुंको तोलो.